गोंयभर जमनी बळकावपाच्यो 101 केशी, 35 एफआयआर, बार्देसांतल्यान सांग्यार, सांग्यावयल्यो 73 केशी दिल्यो एसआयटी। बनावट दोकुमेंताची चडशी फ्रॉड सरकारी जमनीत। मडगांव नावेली सेल्फ एक्सिडेंटात कारमोणीचे जोडपे आगताक गेले, ड्रायव्हराचो दोळो लागलो, गाडी मोखली दुर्गार, गाडयेंतल्या तिगांक मार, जिल्लो हॉस्पिटलांत शिफ्ट। अल कैदाचो आतंकवादी ऐमान अल जवाहिरीक अमेरिकन अफगाणिस्तानांतल्यान ड्रोन हल्ल्यांत मारलो। ओसामा उपरांत अल कैदाचो मुखेली जवाहिरी 9 ते 11 हल्ल्यांतलो मोस्ट वॉन्टेड। आदीक पर्रीकार सरकाराच्या इंग्लिशी शाळांक ग्रांट, आता विलिनीकरणान मातृभाषी शाळा काबार करपाचो प्लान, सरकाराच्या डायोसिसना कडेन सेटिंग, भारतीय भाशा सुरक्षा मंचाचो आरोप। गोंय पुलीस खात्याचे रेकॉर्ड फुडल्या 1 वर्सा भितर जातले डिजिटल। गोंय पुलिसेन फायर ब्लॉकचेन नेटवर्का बरोबर केली कबलात, खात्याचो कारभार जातलो पेपरलेस। आशियांतली सगळ्यांत पोन्नी फुटबॉल सर्त दुरान कप 2023 गोंयांत हाडपाचे सरकाराचे यत्न, आयोजक म्हणटा फुडली 5 वर्सां सर्त कोलकातात, कांय मॅची गोंयांत दवरूं येता। कर्नाटकाच्या भटकळा मुटवळ गावात पालसण कोसळून एका फॅमिलीचे 4 जाण सोंपले। हायवे रेल्वे रूट ठप्प, शाळा कॉलेजींक सुटी। गोंयांत 3 ते 6 ऑगस्ट येलो अलर्ट। आणि नागपंचमी श्रावणाची व्रता उत्सव सुरू। नागाक दूध लायांचो प्रसाद, घराघरांनी पातोळ्यो, गोडशी, भुयेक दुखोवप ना, कातप चिरप ना। गोंयकारांची नागपंचम भक्तिभावान।